ताकाय आवडून त्या सर मासे एक फोटो घेऊया तुम्ही राहा त्याच आपले योकारी उलोवपांतल्यान तियात्र माचेवेलो 9 वस्तो फोकाणेर मानेस जीजस बाब अंताव तिचे मानपत्र वाचतलो. मोगाट जेनिफाबाई तुमचो जन्म जालोलो ऑगस्टाचे 5 तारखेर 2003 वर्सा सांगोलडा गावात. तुम्ही पहिलेच फावट 2018 वर्साक लेट मारियो मेनेजिस हाच्या तियात्रांत कोंकणी माचेर पावल मारलेले. त्या उपरांत तुम्ही एक बरे भूमिका करपी आणि गितां गावपी म्हणून लोकांनी तुका मानून घेतले. तशेंच तू 3 कोंकणी फिल्मांनी एक्टिंग करून लोकांची काळजां जिखून घेतली आणि नामना जोडली. तुम्ही नाव असत्या डायरेक्टराक एक्टिंग केला जशे परी कॉन्स्टांटिनो क्रास्तो, मिनिंद्या बांदार आणि फ्रँकी गोन्साल्वीस हाच्या तियात्रांत तुम्ही भूमिका करून जायती इनामां जोडल्यात. तुमचे तज्ञ पिरायेर तियात्राच्या मळार केलोलो तुमचो मोलादीक वावर पळोवन तियात्र अकादमी ऑफ गोवा मानून घेता आणि आयज नोव्हेंबराचे 16 तारखेर 2024 वर्साक तियात्र पाडकाची पहिली वस्तोरी सर्गेस रेजिना फर्नांडीस हाच्या जन्म दिसा सुमार वो यंग एचुअस एवॉर्ड तुमकां फावो जाता आणि मात्र मानपत्र रेजिना फर्नांडीस तिचो जल्म दीस आमी समोरता. ही जावन आसा पयली वस्तोरी आमचे तियात्र पालकार पोरजोळो. हे तियात्र उचले पावण्यार पावले फकत तिकाच लागून. आनी जायते चेडवां पालकार दिसती पडोवंक तीच गुन्यांवकारी तीच पयली येयली तेका लागून तिकाच लागून सगळी आमी पालकार पावली. आमी सर्गेस रेजिनाक सूख आवडटात. हांव जेनिफर फर्नांडो आताच्या काळार तियात्रांनी पिक्चरांनी आणि युट्यूब चॅनलाचेर म्हजी एक्टिंग पळोवन आणि कांतरां मनान लोकांनी मारून घेवन हांव पोरजोळा. आयज हो म्हाका यंग अचिव्हर अवॉर्ड मेळोवंक म्हाका एक व्हडलें भाग. तशेंच तियात्र अकॅडमीक काळजांतल्यान हांव देव बरें करूं म्हणटा. हो म्हजो पालकाचे वाव वाकाडूंक हो म्हाका अवॉर्ड फावो केला देखून. अशेंच भुरग्यांक अवॉर्ड दिवन तांची उर्बा वाडोवंक तांचे लागीं हांव फुडाराक पासून ती पोरजोळटली म्हणून हांव तांचे लागीं विनंती करता अशेंच भुरग्यांक फुडें हाडूंक. आयज म्हजो पापाचो वालेन मॅस्करिनसाचो जल्माचो दीस आनी ह्या दिसाक म्हाका फेलिसिटेट करून म्हाका एक अवॉर्ड मेळोवंक चड खुशालकाय भोगता. हॉली I
तिचे मानपत्र वाचूंक मानेस्त विलियम बाब फेर्नांडीस तुमचे फुड्यांत. मानपत्र ट्रेसी शवेरीना डायस. तियात्रांत ताचें नांव ट्रेसी द कलांगूट. मोगाळ ट्रेसी बाय, तुमचो जल्म जुन्याचे 12 तारखेर 1994 वर्सा कलांगूट गांवांत जालो. कोंकणी पालकार तुमकां ट्रेसी द कलांगूट म्हूण वळखतात. 2010 वर्सा कला अकादमीच्या स्पर्धेंत मोरोण हे जोकी डायस हाच्या तियात्रांत माचयेर तुमी पयलें पावल दवरलें. प्रोफेशनल तियात्र माचयेर तुमी 2016 वर्सा कन्सेप्शन देर तुयें हाच्या आन्सर ह्या तियात्रांत भुमिका केली. त्या उपरांत जायत्या दिग्दर्शकां बरोबर काम केलां, जशे परी मिलाग्रिस द शांदोर, सेबी द दिवार, जुझे द बनावली, फ्रँकी गोसाल्वीस आदी. तुम्ही जिन्सावार तरेच्यो भुमिका केल्यात. नेगेटिव्ह रोल्स, पिशाचे रोल्स, फ्रँकी गोसाल्वीस हाच्या महानंद देव मनीस हे एकाच तियात्रांत तुम्ही 4 तरेचे रोल्स केल्यात आणि जायत्यांनी तुका वखाणला. तुम्ही तुमचो पयलो तियात्र फुलांच्या सांगाताक कांटे आपणायात 2017 वर्सा बरयलो. तुम्ही कांतारां गायतात, तशेंच YouTube चॅनलाचेर तुजी कांतारां आसात. तुम्ही जायत्या भायल्या देशांनी आपली कला दाखयली, जशे परी दुबय, कुवेट, UK आणि जायती इनामां मेळयली. तुमचे तरणाटे पिरायेर तियात्राच्या मळार केलेलो तुमचो मोलादीक वाव तियात्र अकादमी ऑफ गोवा मानून घेता आणि आयज 16 नोव्हेंबर 2024 तियात्र पालकाची पयली वस्तुरी सर्गेस्त रेजिना फेर्नांडीस हिच्या जल्मदिसा समयार हो यंग अचिव्हर अवॉर्ड 2024 आणि हे मानपत्र तुमकां भेटयता. कांतारां गावपाचे स्पर्धांनी तुम्ही भाग घेवन शेगीत 2 वर्सां तुमकां पयलो इनाम फावो जाला. 2020 वर्सा कला आनी संस्कृती कार्यान घडून हाडलेल्या कांतारां गावपाचे स्पर्धेन तुमकां स्टेट लेवल आनी तालुका लेवल हाच्या पयलो इनाम फावो जाला. पिलार म्युझिक अकॅडमी 2017 वर्सा तुमकां नायटिंगेल ऑफ गोवा हो इनाम फावो केला. गोंयांत वेगवेगळ्या पावंड्यार जालोल्या स्पर्धांनी तुम्ही आपणा खातीर एक वेगळो आनी केरीत जागो कांतून दवरलेलो आसा. 9 वर्स ते दिग्दर्शीक जशे परी आल्फी दिवार, वेलेन्सियो फेर्नांडीस, फ्रांसिस दे दिगारपाली, मार्कोस गोन्साल्वीस आदी हाच्या तियात्रांनी तुम्ही गीतां गावन भूमिका केल्या. तुमचे तरणाटे पिरायेर तियात्राच्या मोलार केलोलो तुमचो मोलादीक वावर तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा मानून घेता आणि आयज 16 नोव्हेंबर 2024 तियात्र पालकाची पयली ओस्तोरी सर्गेस्त रेजिना फेर्नांडीस हिच्या जल्मा दिसा सोमयार हो यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड 2024 आणि हे मानपत्र तुका भेटयता.
पयले सुवातेर हांव देवाक आर्गां दितां हो आयचो दीस म्हज्या जिवितांत आयल्या खातीर आनी देव बरें करूं म्हणटा टेगाक आनी ताची आख्खी कमिटी आनी चड करून म्हजो कॉम्पिटिशन तियात्राचो डायरेक्टर बाब मार्कूस आनी हेर सगळे डायरेक्टर आनी कंपोजर किरीत भाशेन देव बरें करूं म्हणटा डॅडी बाब CD सिल्वा जाणें म्हजें नांव ह्या पुरस्कारा खातीर रेकमेंड केल्लें म्हूण आनी विसरोंक जायना म्हजो पयलो डायरेक्टर प्रोड्युसर आनी सगळे आनी सगळेंच ताची सॉरी आनी ती दोगांय म्हजी मामा डाडा आनी नॉट फॉरगेटिंग माय मार्केटिंग पार्टनर माय सिस्टर थँक्यू सो मच देव बरें करूं बायलो दिश्टी पडटात जाल्यार वालोर फकत रेजिना फेर्नांडीस जी पयली वस्तुरी कोंकणी पालकार आपले योगदान दिवंक जल्मलेली नोव्हेंबराचे 16 1880 ह्या वर्सा राया सालसेत गोवा तिचे लग्न जाले जुआंव अगुस्तीन फेर्नांडीस जाका आमी सगळे वळखतात ती फादर ऑफ तियात्राचो बापूय म्हणून ताणें आपलो ती जेन्ना 24 वर्सांची आसलेली तेन्ना तिका एक बरी संदी दिली तियात्रांत आनी ताणें जुआंव अगुस्तीन फेर्नांडीसान आपलो एक नवो तियात्र बरयलोलो जो तो दाखोवंक सोदतालो 22 नोव्हेंबराचे 22 तारखेर 1904 वर्सा थंयसर एक गोवन युनियन ड्रामेटीक क्लब हाचें उजगावण करपाचें आसलें आनी त्या तियात्रांत ताणें खाशा बरयलोलो दिग्दोश केलोलो तितून 3 तरेची भुमिका आसली करपाची एक भाटकानीची एक हिंदू वस्तुरीची आनी एक कुणबी हे तिनूय ताणें चिंतलें ही बरी सुंदरी आपल्याक जाय हे तिनूय भाग करता जाल्यार कोण करतलो ताका तिनूय वस्तुरी मेळोंक ना पूण एक वस्तुरी ताच्या नोदरेक गेली आनी ती जावन आसा बाय रेजिना फेर्नांडीस आनी ताका ताणें पयली संदी दिली ही आपल्या तियात्रांत भाग घेवंक आनी तिनूय वेगवेगळी भुमिका कुणबीची भाटकानीची आनी हिंदू वस्तुरीची वेगळीच तरेन ताणें करून रोवंक काडलो आनी अशें म्हणटाले की तीच वस्तुरी कुणबी जाल्या आनी तीच वस्तुरी हिंदू जाल्या हें कोणाकूच वेगळोसार करूंक जायनासली वेगळीच दिसताली हे भाशेन ताणें त्या तियात्राक रोवंक काडलो आनी हे भाशेन ताणें तियात्राक सुरवात दिली आनी तिचें लग्न जालें जुआंव अगुस्तीन फेर्नांडीस हाची ती गोरकान म्हणटकूच हो वावर तेणी फुडें वयलो आनी तियात्राक बरोच रोंग येवपाक लागलो अदिकूच रोंगीत जाली हे तियात्र जशें पळय हांवें म्हटलां फूल ना जाल्यार भाग सोबना
जशें फूर पोरजोडलें ह्या तियात्राच्या माळार आनी ताणें हे वावर मुखार वयलो. पूण म्हणणी आसा जी बरी वस्त आमकां आसा ती चड तेंप पुरोना आनी चड तेंप आमकां ती मेवना. दोनीच पिरायेक हे आपलें योगदान दिलें तेणी भरपूर. भुमिकाचें वरदान, गायनाचें वरदान नांव जोडलें, पूण तें फकत 4 वर्सांचें आसलें. फकत 4 वर्सां पिराय, 4 वर्सां ताका हांगासर वावर करूंक मेळ्ळो. त्या उपरांत 28 वर्सांची आसतना ही ल्हानूच पिराय देवान तिका आपोवन व्हेली. आनी ती 28 वर्सांची आसतना डिसेंबराचे 20 तारखेर 1908 वर्साक ती सोंपली. पूण ती सोंपली म्हणून तिचो वावर केलेलो तो तिचे भयणीन कार्मेलिनान फुडें व्हेलो. तेजे सांगाताक आमचे शालिनीबाई, ऑफेलिया, मागीर आमचे ब्रास, जायते चेडवांनी तो मुखार वयलो. आनी आयज पासून ही चेडवां पळय आसा तें दाखयलो मार्गदर्शक घेवन हो वावर फुडें व्हरतात. रेजिना फर्नांडीस तेन्ना खंयच्याय भाशांच्या नाटकान कोणेनूच ओस्तोरी ना पळयली. तेन्ना खंयच्याय भाशांच्या नाटकांनी कोणेच ओस्तोरी ना पळयली. हिंदी, मराठी, गुजराती, बेंगॉली, मातशी लेगीत दादल्या कलाकारांनूच रंगयली. इतिहास सांगता पळयणाराची खरी ताणभोग ह्या कोंकणी तियात्रान भागयली. इतिहास सांगता पळयणाराची खरी ताणभोग ह्या कोंकणी तियात्रान भागयली. आख्ख्या एशियांत मातशीर भुमिका करून जिवी ओस्तोरी रेजिना फर्नांडीस पळयली. आनी आयज कितल्याशाच ओस्तोऱ्यांनी तियात्रिस्पण वेगळ्ळां, सुदरायलां, आनीकूय सुदरावया. आयज कितल्याशाच ओस्तोऱ्यांनी तियात्रिस्पण वेगळ्ळां, सुदरायलां, आनीकूय सुदरावया. कितलो तेंप पूण दादल्यांनूच फुडाकार घेवचो. आतां ओस्तोऱ्योय फुडाकार घेवया. अजूनय चडशा पंगडांनी 9 दादले 3 ओस्तोऱ्यो आसतात. हो पॅटर्न चेंज करूया. अजूनय चडशा पंगडांनी 9 दादले 3 ओस्तोऱ्यो आसतात. हो पॅटर्न चेंज करूया. फुडले तियात्र 9 ओस्तोऱ्यो 3 दादले असले तियात्र करून दाखोवया. हें केलें जाल्यार कितली खुशी जावची ना. स्वर्गेस्त रेजिना फर्नांडीस. ताळयो. देव बरें करूं. इंडस्ट्रीक वता तेन्ना कोंकणी भास अजून सबार जाणां नेनात. कित्याक केन्ना वता आनी उलयता तेन्ना इंग्लिशांत उलयता आनी हिंदींत उलयता. तर लोक अजून कोंकणी भाशेक चड लोक तेलुगू इंडस्ट्रीन जावं या साऊथ इंडियन इंडस्ट्रीन अजून नको. मँगलोर म्हळ्यार पासून तुळू म्हणटात पूण कोंकणी म्हणनात. सो केन्ना स्टेजीर येता तेन्ना म्हाका आतां पर्टिक्युलरली वळखता की कोंकणी अम्माई వచ్చింది, कोंकणी अम्माई వచ్చింది. आनी केन्नाय म्हाका तेलुगू चॅनलार पासून कोंकणीन कांतारां म्हणून अवकाश दितात आनी हांव कोंकणींत उलयता. कोंकणी कितें आसा तेन्ना हांव तो मेळिल्ले चान्स हांव केन्ना कोंकणी उलयता. सो पयले फावटी कोंकणी स्टेजीर तेलुगू उलोवंक अटेम्प्ट जालें. सो आय एम हॅपी. कित्याक म्हाका केन्ना दिसता बॅरियर्स आसात ते आसूंक नजो. केन्ना कितले बॅरियर्स आमी उणे करता आनी कितले आमी लागीं येवंक पळयता आनी तितलें बरें. सो केन्नाय आमी ब्रिज जावंक पळोवंक जाय, बॅरियर जावंक नजो. सो वेनेवर आय गो, खंयच्याय जाग्यार वयता, खंयच्याय इंडस्ट्रीक वयता, हांव केन्ना ते ब्रिज बांदूंक पळयता, बॅरियर्स न्हय. सो आज एक आनीक ब्रिज हांवें पळयलो आनी म्हाका खूब संतोश भोगता. पयल्यान पयलें वेदीर हजर आसचे सर, मानाच्या सैर्यांक आनी हांगासर हजर आसल्या सर तियात्र मोगींक, कोंकणी मोगींक म्हजो प्रणाम, नमस्कार. एक देव बरी सांज दिवं म्हण मागता. तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा, गोवा गव्हर्मेंटाचे अंडरटेकिंग हांणी ऑर्गनायज केल्ल्या यंग अचिव्हर्स अवॉर्ड्साक आमच्या अँथनी बार्बोजा बापान, सुरेश देवकार बापान हांणी ह्या टीम मेंबर्सांक सगळ्यांनी म्हजेर मोग दवरून म्हाका आज हांगासर इन्वायट केल्ल्या पासून पयल्यान पयलें तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. गोंयान कोंकणी लोकांन तियात्र मोगींनी आनी म्युझिक लवर्सांनी हांणी सगळ्यांनी केन्नाच म्हाका दाखयल्ल्या मोगाक आनी दिल्ल्या सपोर्टाक, दिल्ल्या बेसावांक, तुमच्या मागण्यांक लागून हांव आज हांगासर येवन पावल्या. आनी देखून केन्नाय म्हाका अवकाश मेळटा तेन्ना कोंकणीन जावं, गोंया येवचो अवकाश जावं या कोंकणी स्टेजीर कितेंय करूंक म्हाका अवकाश मेळटा तेन्ना केन्नाच हांव ना म्हणूंक
पळयना मॅक्झिमम हांव ट्राय करता की कितें तरी करून हांवें येवन पावोंकूच जाय म्हणून जायत्या तेंपान हांव गोवा पावोंक नासली वेगवेगळे म्हजी कामां आसली दुसरी कमिटमेंट्स आसली जाल्ल्यान गोंया येवंक म्हाका जायनासलें देखून हो एक अवकाश म्हाका आयलो तेन्ना हांगासर म्हाका इन्वायट केला तेन्ना आय मेड शुअर दिस इज अ व्हेरी गुड ऑपॉर्च्युनिटी टू कम आनी आय मेड शुअर दॅट आय मेड इट अँड आय एम हॅपी टू बी हियर टुडे and to see young achievers, congratulations all three of you. And I'm sure, तांची कांतारा म्हाका इतली बरी लागली, तांचे ताळे इतले बरे लागले, and I'm sure there are so many more out there. तेकांच केन्ना विनर केन्ना कितें जाता केन्ना एकल्यानच विन जायचें पडटा या एकल्याचेंच नांव सांगचें पडटा बट दॅट डजंट मीन द अदर्स आर नॉट गुड इट वॉज जस्ट लायक आयच्या ह्या दिसा ह्या तेकांक मात मान मेळटा पण मान हर एकल्याक फावो जो कोण एवरी डे एवरी मॉर्निंग उठता आणि प्रॅक्टिस करता आणि बेटर जावचे प्रयत्न करता आणि चड शिकचे प्रयत्न करता एवरी वन इज ताका सगळ्यांक मान फावो आणि हर एकलो एक दीस येतलो देर विल बी अ डे व्हेन एवरीबडी विल बी फेलिसिटेटेड एवरीबडी विल हॅव देअर डे ऑफ सेलिब्रेशन बट टुडे is belonging to all three of you and I'm congratulating you, wishing you all the very best. May this be a beginning, not the end of something. Because always in the field of fine arts, when we believe we know it all or when we think we have made it, is when we put a full stop to ourselves. So rather, केन्ना एक मान मेळटा तेन्ना संतोष पावंक जाय पण ताका सांगताच एक रेस्पॉन्सिबिलिटी कशी घेवंक जाय की ओके दिस इज अ रेस्पॉन्सिबिलिटी पीपल आर लुकिंग अप टू अस पीपल सी अ होप इन अस मीन्स वी हॅव टू गेट मोर बेटर अँड डू greater things tomorrow than we did yesterday. So, तुमकांच न्ही आसता तुमच्या एजीच्या तुमच्या एज ग्रुपाच्या आता तियात्रांत त्या कोंकणी पालकार वावरच्या हर एकल्या हांव हें सांगूंक आशेता तियात्र एक व्हेरी युनिक फॉर्म ऑफ आर्ट हे म्हजे ओपिनियन कित्याक म्युझिक आसा एक्टिंग आसा सिंगींग आसा ऑफकोर्स इवन आय लायक सिंगींग आय लायक एक्टिंग बट तियात्र इन इटसेल्फ कोंकणी तियात्र इज अ व्हेरी युनिक फॉर्म ऑफ आर्ट विच आय हॅव नॉट सीन एल्सवेअर हांव केन्ना दुसऱ्या कडेन वता तियात्रांत हांवें पार्ट घेतलो तेन्ना सगळीं म्हणटलीं यू आर डुईंग समथींग इन गोवा वॉट इज इट तांकां ते तियात्र म्हणजे ते टर्म कळनासलो देन आय यूज्ड टू से इट इज अ थिएटर इट्स अ कोंकणी थिएटर अच्छा ड्रामा है तो नहीं इट्स नॉट ड्रामा इट इज ऑल्सो ड्रामा बट इट हैज सो मेनी अदर फैक्टर्स ऑल 24 क्राफ्ट्स इट इज लायक अ रनिंग फिल्म सो फिल्म आसा ते इज वन थिंग drama is one thing but theatre is like a live film because this is how I describe it to people kitya tanto music asa tanto porde changing asa tanto man sagle art department so film anta me munta tanna art department asa music department singers asa porde hotel asa so production asa so it's almost I think the most earliest form of cinema was theatre and so आणि when we see Regina बायचे पळयता तेन्ना एशियातच आमी फर्स्ट टाइम कोंकणी स्त्री मुखार येयली टू बी ऑन स्टेज सो सच अ फॉरवर्ड थिंकिंग कम्युनिटी सच अ फॉरवर्ड कितें म्हणटात टेक्नॉलॉजी जावन दी या चिंतप जावन दी या आमचे प्रयत्न जावन दी केन्ना आमी एज कोंकणी कम्युनिटी वी हॅव बीन फॉरवर्ड थिंकिंग इवन इन टर्म्स ऑफ हॅव्हिंग अ प्रिंटिंग प्रेस आय थिंक कोंकणी लँग्वेज वॉज द फर्स्ट लँग्वेज टू बी प्रिंटेड सो वी हॅव बीन अ फॉरवर्ड प्रोग्रेसिव्ह कम्युनिटी and over a period of time today I think we are it is less acknowledged आता आम्ही किती इथं लहान हॉलान बसून आम्ही सेलिब्रेट करता but I think our community and the achievements and the progressiveness of our ancestors has to go much louder and much more forward for the future generations to celebrate किती आम्ही सेलिब्रेट करूंक जाय आम्ही चिंता दिसान दीस नव्यो संगती येतात तेन्ना पोरण्यो संगती ल्हान दिसूंक सुरू जातात आमकां पण एक्चुअली तेन्ना तांणी ती स्टेप्स घेवंक नासली जाल्यार आज आमी हे स्टेप घेवंक शकती ना आनी मुखार घेवचे स्टेप्स पासून आमकां घेवंक जायना कशें आमी ट्रीयाक म्हणटा की एक ट्री will only grow higher the more deeper it grows so only when the roots grow deeper a tree is able to grow stronger and taller look at the sky and say I want to go higher so if we are really looking forward to go higher I think we should also focus on going deeper and not let go of our roots which is why I am here म्हाका तियात्र सपोर्ट करूंक चड खुशाल काय कित्याक तियात्र उरोंक जाय कितेंय जावं कितेंय फिल्मां येवंक आसूं पुरो म्युजिकल शो जावंक आसूं पुरो या आनी कितेंय रील्स करता युट्यूब करता सगळें आसूं पण तियात्री आसूंक जाय आनी तियात्री विथ द टायम इवॉल्व जावंक जाय आनी ही आमची हेरिटेज आसा ती आमची कल्चर आसा ती अशीच उरोवन बॅरियर्स क्रॉस करून वचूंक जाय मँगलोर या गोवा या ओन्ली इन गोवा और ओन्ली इन UK न्हय आसता खंय खंय कोंकणी लोक आसा जावं बँगलोर आसा हर एक टुडे कोंकणी पीपल आर ऑल अराउंड द वर्ल्ड
So wherever they are, we should be able to take our theatre there, make it more vast and then make it more big rather than keep it very local. Theatre is not a local form of art. Theatre also can become global. Theatre also can become international, provided we look at it that way. आमी तिका पळोवची नदर, आमी तियात्राक पळोवची नदर चेंज केल्यार लोकांनी तियात्राक पळोवची नदर चेंज जातली, लोकांनी तियात्रिस्तांक पळोवची नदर चेंज जातली. पण ताका पयले आमी आमकां पळोवची नदर बदलूंक जाय. आमी तियात्रिस्तांनी तियात्रिस्तांक पळोवची नदर, तियात्रिस्तांनी तियात्राक पळोवची नदर. The perspective has to change, and when we change that perspective, the world will change their perspective towards us. And with this, I think Regina Bain जे सुरू केलें तितल्या वर्सां आदीं आनी ताच्या मागीर जायत्या जनरेशनांनी जे तें केलें ते आमकां इन्स्पायर जावंक पावलें. Today if they are on stage, it means that they have seen someone who has inspired them, which made them dream of becoming a theatrist. त्या ड्रीमाक लागून ती आज तियात्रिस्ट जावंक पावली आनी आज थंय कांतारान म्हणटात ती की हांव मुखार वचून आनी तियात्रिस्ट जावंक सोदता म्हणून. That becomes a responsibility on this generation, that we become idols and we become strong enough or good enough for the next generation to get inspired looking at us. Our work, our behavior, our professionalism, our everything has to be good enough की आमकां पळोवन आमचे नेक्स्ट जनरेशन म्हणूंक जाय की ती आमकां पळोवन इन्स्पायर जातात, आमकां पळोवन ती स्वप्नांक लागतात. वी शुड बी एबल टू क्रिएट दॅट ड्रीम फॉर द नेक्स्ट जनरेशन सो दॅट दे ड्रीम ऑफ speaking in Konkani. Like speaking in Konkani should not be something to look down upon. Speaking in Konkani should be something to be dreamt about. The future generations should long to know Konkani, should dream to speak in Konkani, should dream of being on Konkani stage. तसले कितें म्हणटात एक एटमॉस्फियर तशें एक आयडियल कोंकणी स्टेज और एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री आमी क्रिएट करूंक जाय म्हणली म्हजी आशा. आनी त्याच आशेक लागून हांव हांगासर आयल्या तुमकां सगळ्यांक तुमच्या सगळ्या सांगात हें शेअर करूंक. आय होप जे रेजिना बायन स्टार्ट केल्या ती जर्नी जी आमकां इन्स्पायर जावंक पावली आमच्या जर्नीतून आनी हेर कितले लायफ इन्स्पायर जावन आनीक आमची कोंकणी मुखार चडीत वचूंक जाय, तियात्रीच चडीत वचूंक जाय, तियात्राचें नांव आनी मुखार वचूंक जाय, तियात्र अकॅडमी ऑफ गोवा ही अशीच मुखार वचूंक जाय विथ व्हेरी एबल लिडरशीप. So I congratulate all of you and I wish all of you all the very best, and all the theatrists, all the Konkani artists working in all the different fields, be it music or acting, wishing you all the very best. Thank you for having me here. मान दिवंक वो 2009 सावन आमचे सरकारान वो तियात्र अकादमी म्हणून घडोवन हाडलेली आनी अशेच एक कार्यक्रम 2009 ते आयज मेरेन अशे जायत आसात. सगळेच जे मेन तियात्रिस्ट आसात तांचे आमी बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट करतात. अशीच ही आयज एक आमचे बाय रेजिना फेर्नांडीसाची बर्थ एनिवर्सरी हांगासर हाजीर जाता आनी ते सुवाळ्याक आमी तुमकां आमंत्रण दिलें आनी तुमी ते सुवाळ करून सगळे हांगासर हाजीर जाल्ले बद्दल हांव तुमकां काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तेच परी आमचे मदीं आसा बाय एस्टर नोरोना. हे आमी ताका यंग अचिव्हर अवॉर्ड सेरेमनीक हांवें ताका कॉल केलें आनी विचारलें बाय तूं 16 तारीख फ्री आसा काय म्हणून. ते म्हाका म्हणूंक लागले आपूण तुका फाल्यां सांगता. आनी दुसरे दिसाक ताणें आमकां कॉल केलें की आपूण नोव्हेंबराचे 16 तारखेर फ्री आसा आनी हांव तुमचे कार्यक्रमाक पावतलें म्हणून. तेन्ना हांवें ताका विचारलें बाय तुजी फी कितली आनी तुजे येवपाचें रावपाचें कितें. हांव ताका शाबासकी दिता बाय एस्टराक. ताणें म्हाका सांगलें की आपल्याची फक्त एअर तिकेट तूं कर, रावपाचें जेवपाचें आनी हेर सगळे आसा ते आपूण आपले ओन करतले म्हणून. कारण ताचे आमी असले कलाकाराक हे सारखे यंग कलाकार हेका आमी शाबासकी दिवंक जाय. कारण असले कलाकार असल्यारूच आमची मायभास जी कोंकणी आनी तियात्र फुडें वेतलो. तेच परी आमचे मदीं आसा, हांव काळजांतान ताका देव बरें करूं म्हणटा बाय एस्टराक. तेच परी आमचे मदीं आसा आमचे मानाचे सोयरे म्हणून बाय शेरोन. ताचेय अशेंच हांवें ताका कॉल केलो आनी ताका विचारलें बाय तूं हे शोवाक मुखेल सोयरे म्हणून येवपाक आमी तुका हाडपाक सोदतात. ताणेंय तशेंच एकूच उतरान हांव येता आनी 16 तारखेर तुमचे कार्यक्रम भाग घेता. हांव बाय शेरोनाक जे म्हजी पयलीच VCD हांवें रिलीज केल्ली एज अ प्रोड्युसर दुबयचे गोंयकार, ही म्हजी हांवें CD ताचेच हातांतल्यान रिलीज केल्ली आनी ताचो घोरकार बा विलमिक्स हाणें दोगांयनी
ही म्हजी कॅसेट रिलीज केल्ली सीडी आनी जी भरपूर म्हजी सेल जाल्ली तांकां लागून तोय उगड याद करून हांव तांकां देव बरें करूं म्हणटा आनी बाय शरणाक येवकार दिता. तेच करी आमचे बाय शर्मिला आसा नात रेजिनाची, ताकाय हांव ह्या सुवाळ्याक हाजीर रावले बद्दल देव बरें करूं म्हणटा. आमचे आपलोन आसा जे बाय रेजिनाचेर उलोवपाचे आसा ताकाय हांव येवकार दिता. म्हजो MS आसा ताकाय हांव येवकार दिता. हांगासर म्हजे सगळे टॅगाचे मेंबर आसात, बाब सायमन, बाब आयवीस, बाब आंतोनियो, बाब विलियम, बाब जीजस कॉमेडियन, बाब मिलिंदे बांदार, बाब प्रेमानंद लोटलेकर, बाब सुकुर्ते सांताक्रूज आनी आनीकूय आसात, बाब मार्कुस गोन्साल्वीस आनी बाय आंतोनेत आनी हेरूय आसात. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कारण तुमी तुमचो मोलाचो टायम दिवन हांगासर आयिल्ले बद्दल. आज प्रेमानंद लोटलेकराचे घरांत फंक्शन आसा, तरी आसतना ताणें हांगा हाजिरी लायली. म्हाका फोन केल्लो आयज आपूण पावपाचो ना म्हणून. ताका स्पेशली हांव थँक्यू म्हणटा, कारण ताणें आपले घरचें फंक्शन सोडून तियात्राचो मोग आसा म्हणून तो आयज हांगासर पावलो. ताकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा. आमचे जायते तियात्रीस्ट हांगासर आसात. डॅडी बाब CD सिल्वा आसा, आर्नाल्ड डिकोस्टा आसा, बाब फाउस्तो आसा आनी हेर जायते साबार आसा. डॉला आसा, पाश्कुआल de चिकाली आसा आनी जायते साबार. आमचो मार्कुस वाज आसा. कोणाची नांवां घेवंक चुकला जाल्यार म्हाका माफ करची, कारण हांगासान लायटीचेर थोडे दिश्टी पडनात. सो तुमकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा.